जाताय मामी काय रे अनुई येता रे बाबा बाबा तू आयलोय हांव जाणा आईच तुजो रिजल्ट आनी ह्या तुज्या मुखार पळयल्यार कळटा म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला आसतलो मामी ग्रेट हांव ग्रेड न्हय पूण एकलोच ग्रेड आमचो जेजू क्रिस्ट जाणाय मामी तू अब कंप्यूटर इंजिनियरिंग फायनल इयरात डिस्टिंक्शनान पास जाला खरें आयज सगळीं म्हजी सपनां पुरी जाली मामी तू रॉड जाय हा रडना पूण ही जाण आसा म्हजी खोशेची तुका कारण तुवें म्हज्या कश्टांक फळां दिली तुका म्हजी परती तुका म्हजी परबी तुमकां एमएलए सर तूं आमगे होय बँकेत म्हजी परबी तुका थँक्यू सर बँकेत तुवें आतां कितें करपाक चिंतलां सर अजूनच कांयच चिंतूंक ना पूण ल्हानपणीच्यान म्हजे भितर एक येवजण आसली जियेतलोय जाल्यार फकत हिटाच्या रस्त्यान जियेतलोय कितें करतलोय जाल्यार दुबळ्या पासत करतलोय आनी मरतलोय जाल्यार फकत म्हजे गोंयकार भाव भयणा पासत मरतलोय शाबासकी तुका बँकेत आयज तुज्या असल्या तरणाट्याची आमकां गरज आसा गरज सापडल्यार कोणूच गोंयकार आमकां दिसून येना आनी ह्याच वेळार आमचो होप हे गांठ्यान दिवचो पडटा उपरांत आमची कसली चूक नासतना हो समाज आमकां बोटां दाखयतात हॅलो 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 फ्रँकी हे पळय भायल्या लोकांनी येवन आमच्या गोंयांत बुन्याद मारूंक सुरू केल्या तांकां आडावंक जाय बेगीन यो न्हय पूण खंय सोड रेल्वे स्टेशनाच्या फाटल्यान एक्सक्यूज सर तुम्ही उलयात गोंयकारांक म्हजी गरज आसा देखून हांव येता सर तूं बस न्हय हांव तुका च्या हाडटा ना म्हाका मिटींग आसा बरें हांव येता फ्रँकी तुका डिसिशन मेळ्ळा देखून म्हजी परबी तुका थँक्यू अंकल फ्रँकी तुवें मुखार कितें करचें चिंतलां अंकल हांवें चिंतलां गोंयांतूच एक बरी सर्वीस करून गोंयकारांक संघात वचो तेंको दिवूंक अरे गोंयांत सांगात सामको तुणो तूं बोटीर वा कित्याक वचो न्हय अंकल पगार चड उणे तें कशें सांबाळचें तें आमचे दोन एकल्याचे धरलेलें आसा म्हाका दिसता तुजें गर्लफ्रेंड आसा देखून तूं बोटीर वचोंक सोदिनाय अंकल हेंच तें आमचें गोंयकाराचें मन कोणूच तरणाटो आपूण गोंयांतूच सर्वीस करता म्हूण सांगत जाल्यार हो समाज रोखडोच कॅप्टाय करता आनी वाडल्याना न्हू तुमकां मातशें तरी गिन्यान आसा जाल्यार आमचे ल्हान भुरग्यांक तशें आमकां तरणाट्यांक गोंयांतूच एक बरी सर्वीस करपाची सपनां दाखया आमकां आमचें गोंय सांबाळूंक एक बरें मार्गदर्शन दिया अंकल म्हाका वेळ जाता हांव येता गावला खंयचो आयज फ्रँकीक हांवें फोन करून हांगा आपयला कारण हांव ताचो काळ करता आनी मोग करता चॅरमन खंय आसा ते पोळकी मनीस जे आमच्या गांवांत येवन मेगा प्रोजेक्ट बांदूंक सोदतात त्या कळच ना पूण हांवें तुका फोन मारली जाल्यार तूं कित्याक सांगूंक सोदताय म्हाका फ्रँकी म्हाका अजुनूय उगडास आसा त्या दिसाचो ज्या दिसाक हांवें तुका पयले फावट प्रपोज केलेलें आनी तुवें म्हाका सांगलेलें की तुजें इंजिनियरींग कंप्लीट जालें म्हणटच तो मोगान पडटलो म्हणून जाल्यार तूं म्हाका सांगूंक सोदताय की तूं म्हजो मोग करताय म्हूण पळय फ्रँकी हांव कोल्यानीच तुजो मोग करता आय लव यू फ्रँकी आय लव यू पूण तेलमा तूं जाणाय न्हय म्हजे रस्ते जावन आसा निटायचे क्रांतिकारी जावन आसा म्हजो हेतू जियेताय जाल्यार फकत म्हजे दुबळ्या भाव भयणा पासत जियेता फाल्यांचो दीस म्हाका उदेतलो वो ना हें म्हाका खबर आसना फ्रँकी हें सगळें जाणा जावनूय हांवें हो थाराव घेतला की म्हजें आख्खें जिवीत तुज्या बरोबर सारूं अरे पिशा मोगाची गोडसाण उलोवंक भोव सोंपें पूण तीच गोडसाण जे चालती जिवितांत पाळूंक भोव आगोड अरे ही मोगाची गोडसाण म्हाका दाखोवचे बदले जाता जाल्यार म्हजे सांगाताक क्रांतिकारी वांटो घे बरें तर हांव येता फ्रँकी राव न्हय म्हणटात तें सारकें जी गोश्ट आमकां मानवता ती आमकां मेलोक सदांच जावपाक जाता
फ्रँकी आयज हांवूय तुज्या सांगाता स्वता पासवर्ड सुचयली. गुड इव्हनिंग सर. गुड इव्हनिंग. सर हांव तुकाच मेळूंक जातालो. कितें जालें? सर हांवें म्हजो घराचो प्लॅन काडल्यार 6 म्हयने जाले पूण तो अजूनय पास जावंक ना. जाणा हांव जाल्यार जाल्यार आनी कितें तो प्लॅन पास करपाक तुवें 10 मिटर रस्तो आसपाक जाय पूण तुमच्या प्लॅनार पळयल्यार खबर थंय फकत 8 मिटर रस्तो आसा. सारकें तुजें. म्हजो एक ल्हानसो घराचो प्लॅन पास करूंक तूं 10 मिटर रस्तो मारताय पूण ते जिनापाचो मेगा प्रोजेक्ट कसो पास जालो? ताकाय फकत 8 मिटर रस्तो आसलो. तें तुका पळोवंक अरे आम्ही गोंयकारांनी फकत गोंयकारांकूच बुद्धी शिकयल्या. भायल्या लोकांनी येवन व्हडली मावलां बांदली. तांकां आमी बुद्धी शिकोवंक जाता काय? तूं कोण? हांव ते तरणाटे जे वायट आदलेशेर मारूंक वागुरता ते. जाल्यार जाणा जाव तो प्लॅन पास करपाक ताका जायते कायदे आसात. जाणा हांव तुमीच ते कायदे करतात कारण त्या कायद्या उद्देशी तुमकां चोरूंक मेळटा आनी जेन्ना तुमचे चोरपाचें बंद जाता तेन्ना ते कायदे तुमी बदलतात. आयज आमच्या गोंयांत गरीब आसा ते गरीब जायत वेतात आनी गिरेस्त आसा ते गिरेस्त जायत वेतात. हाचेर तुमी लक्ष घातला? आज एड्युकेशना बाबतींत आमी भुरग्यांक कंप्युटर सवाय करून विकतात. अरे कंप्युटर तुम्ही सवाय केले पूण पुस्तकाचे मोल वाडयले. हाचो फायदो कोणाक जालो? गिरेस्तांक वो गरीबांक. गरीबांक गरज पुस्तकाची न्हय कंप्युटराची. जाता जाल्यार पुस्तकाचे मोल सवाय करात न्हय ते कंप्युटराचे. आजकाल इलेक्ट्रॉनिक गॅजेट मार्केटीत सवाय जायत वेतात. हाचोय फायदो गिरेस्तांक जाला. अरे जाता जाल्यार एग्रीकल्चर प्रोडक्ट सवाय करात. आमच्या गरीबांक वयर सोराक आधार दियात. ए तुम्ही चड उलोवंक लागली. तुमच्या तोंड सांबाळात नातोर. नाजर नाजर कितें तांकां जिगशी मारतलोय ओ तांचे पोट किरी केस घालतलोय. इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा ए क्रिमिनल इज नॉट बॉर्न क्रिमिनल बट ही इज मेड टू बी ए क्रिमिनल. कोणूय मनीस जल्मासान किमिदोर जावंक ना पूण कोणे तरी तांकां किमिदोर केल्यात. हो करून जावन येता ते आमचे मिनिस्टरांनी. अरे असले मनशाक तुमी भियोवपाची गरज ना. आमी भियेतात म्हूण ते आमकां भिययतात. सारकें तुजें. आमच्या भारतांत जायते बॉम्ब ब्लास्ट जाल्यात. वेगवेगळे अत्याचार जाल्यात. आयज पासून कोणूय मिनिस्टर मेला वा कोणूय मिनिस्टराचेर अत्याचार जाला. अरे असले मनशांक मिनिस्टरांनी तांचे ताब्यांत दवरलेले आसा आनी आतां तांचे उद्देशी ते आमकांय ताचे गुलाम करून सोदतात. आनी थोड्याच दिसांनी इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा. असले मिनिस्टर आमचे दोन एकल्याच्या देरान येतले दुडू ओर हेर वस्तू घेवन. पूण इश्टानो आमची एकूच विनोदी तुमकां कोणें तुमी दुडू ओर हेर वस्तू घेवची गरज ना कारण हे वस्तू उद्देशी हे आमकां तांचे गुलाम करून सोदतात. अरे तुका जाता जाल्यार त्या MLAचे एक तापड मार. ना तर आमी तुका मारतली. हांवें सांगला तापड मार म्हूण. हांवें सांगला तापड मार म्हूण. पळयलाय न्हू तुमी असल्या मनशांक काळजीदारपण आसना. आमी भियेतात म्हूण ते आमकां भिययतात. अरे गोंयकारांनो उठात काळजीदारपण दाखयात. वारें मारतात तेच वाटेन वचो नाकात पूण जाता जाल्यार तुमचे होका पासत झुजात. खरेंच इश्टानो तूं आख्खो संवसार जोडी पूण तुजो मोयबारीत जाल्यार जाता जाल्यार त्या समाजान नितायेचे रस्त्यार चल. ह्या समाजाक कितें बरें करशीत देवूय सदांच तुजें बरें करतलो. कोण दिसतालो आयज तुमी म्हजे दोळे उगडले. हांव आयज सान निश्चय करता की हो वायट रस्तो सोडून दितलो आनी एक नितीचो रस्तो दवरतलो. शाबासकी तुका. चल आतां आमी घरा या. आमची घरची आमकां रावता आसतली. बँके व्हरात आसा ना कितें जालें? जाल्यार आयज तो वेदो तो म्हजें नांव पेडार करता. सर तो तुजी राडे ना पूण तुज्या वायट कोचुबाचेर राडे येता. म्हज्या गुत्तुबाचे हाडप आनी म्हजें हाडप ताचो वत एकूच ना ताका वेगवेगळो अर्थ आसा. फकत गिन्यान आसलेल्या मनशाक ताचो अर्थ समजता. हांव तुज्या हांगा डायलॉगां आयकूंक येवना पूण तुका शिटकावंक आयलां की बँकी म्हजे राड येवं नाका म्हूण.
अरे हे समाजात म्हाका मान आनी रेस्पेद आसा तुका मान आनी रेस्पेद न्हय पूण तुजे कोदेलेक पळय म्हूण हो समाज तुका भियेता तो मान आनी रेस्पेद तुका न्हय पूण तुजे कोदेलेक आसा अरे तुमच्या असल्या मनशाचे नावच काढलं हा समाज तुमचे विकता तुका कितल्याच नावय साफ कर पूण त्या रेबड्याक केन्ना सोडिना हेच तुमचे करतो अरे म्हज्या लागीं दुडो आसात व्हडले व्हडले मनीस येवन म्हज्या पांयां धुतात जाता जाल्यार म्हाज्यान तांकां विकतें घेवंक जातात तुझे लागीं दुडू आसा ते तुझे न्हय पूण ब्रायट वो नागोवन घेतलेले अरे फाल्यां तुका तुज्या ऑपोजिशनांनी हालयलो जाल्यार हो समाज तुका रगडोच नाकारतलो आनी तुका ब्रांच दितेल्या मनशाचे तुका पांये ठेवूंकूच न्हय पूण ते लेवा पासून पडटले म्हाका लॉयनाच्या मिसाक वचूंक जाय ना तर तुका भूल शिकयतलो आसलो राव सर म्हाका एक सांग तूं इगोचेर मिसाक कित्याक वेताय हांव क्रिस्तांव आनी मिसाक वांटो घेवचो हो म्हाका म्हजो दोन सांगता सारकें तुजें तूं इगोचेर वचून मिसाक वांटो घेता पूण ह्या समाजाक नितायेचेर नितायेक तेंको दिवंक तुज्यान जायना अरे तूं मिसाक वेता जाल्यार ते मिसाक आनी तुज्या जिविताक कसलो सोंबून तुम्ही साफ वेता पूण परत भायर आयलो म्हूण तूं तुज्या पेल्यार सुद्राट काय करता जाल्यार ते विचारता आनी तुज्या जिविताक कितें तूं मिसाक वेताय पूण जेजूची जावंक सोडिनाय जाल्यार तूं कसलो क्रिस्तांव फकत नांवाचो ए तुका हांव निमणे फावटी सांगता म्हज्या रस्त्यावेलो कुशीक सर पुता म्हज्या तूं हे समाजीक प्रश्न कित्याक सोडिना तुका कितें दिसता तूं एकलोच हो आख्खो संवसार सुदरायतलोय म्हणून मामी व्हडली व्हडली क्रांतिकारी पासून एकाच मनशाच्यान उत्पन्न जाली हांव म्हणिना हांव एकटोचो संवसार सुदरायत म्हूण पूण हांव म्हजी उद्देशी दुसऱ्यांकूय जागृत करता मामी आयज हांव आनी तूं जागी जायना जाल्यार हें गोंय तशेंच सुटतलें तें आनी आमचे गोंयकारांचे उरचें ना पूण बाबा ते वाटेर जायते गांठी आसात मामी सासणाचें जिवीत मेळटलें जाल्यार आमकां कश्टां फुडें करचेंच पडटा जेजू क्रिस्तूय निटा एकलांक भावुरलो ताणें कश्ट सोंसले आनी आयज तेच कश्ट आनी पुनर्जीवनपणा उद्देशी आमकां नवें जिवीत भाव जालां पूण पुता म्हज्या तुका कितें जालें जाल्यार म्हजें कितें मामी तुवें म्हाका कालचितान कोण दाखोवचें पगलें तूं म्हजी पावलां आयज आगोड कित्याक कोत्ताय मामी म्हाका कितें जालें जाल्या पासून म्हजे असले धा तरणाटे उत्पन्न जातले पळय ती म्हजे सांगाता समाजीक प्रश्नाचेर वावुरता हांगा दोग जाण आसा बायल्यान आनी जायते आसात मामी हांव सोंपलो जाल्या पासून तुका ती आपली मामी म्हणटली केदे व्हडले भाग एके वस्तोरेक धाबा तरणाट्यांची आवय जावूं तो भियेना काय मामी फ्रँकी तुमी उलयात म्हजी घरची म्हाका चर्चाक रावता आसतली हांव वेता गुड नायट आंटी पूण नायट गुड नायट एवरीवन बाबा तुम्ही उलया म्हाका म्हाजी भितर काम आसा म्हाका बरो उगडास आयलो म्हाका फाल्यां बोटीर वचपाचें कॉल आयलो आनी म्हाका बेगीन वेचें पडटलें बोटीर वचपाचें कॉल आयला हांवें स्वप्नांत पासून चिंतूंक ना तूं आमचें भांगरा सारकें गोंय सोडून बोटीर वेतलें म्हूण पळय फ्रँकी हो तारो म्हाका परतान घेवचो पडलो कारण ह्या समाजान म्हाका सोजमतलो कोणूच ना म्हाका मामी गेली ना एका चेड्याचो मोग केलोलो पूण ताणें तो मोग नाकारलो देखून चिंतलां पयस पयस पासून म्हजो फुडार करचा बरें तर म्हाका वेळ जाता जाणें जल्माचो सोगले आमचे गोंयकार तरणाटे बोटीर व गल्पान वता आयज तुमी चेडवाय हे आमच्या भांगरा सारकें गोंय सोडून बोटीर व गल्पान वतात जाल्यार हे आमचें गोंय कोण सांबाळटलो ते गाडी ओ ते पोटकी हे गोंय आमचें गोंयकारांचें उरतलें म्हाका वेळ जाता बरें तर हांव येता राव तेलमा तेलमा जर तर तूं खऱ्यानूच म्हजो मोग करता जाल्यार हांव थंय रावता असलो मोग स्विकारूं आनी आख्खें म्हजें जिवीत तुज्या सांगाताक सारूं कितें फ्रँकी पूण तेलमा एक कंडिशन कंडिशन आनी कसलें कंडिशन तुवें तुजी बोटीर वचपाची येवचून कॅन्सील करची पडटली म्हणटात न्हय पिशाक पिशे मेळटात फ्रँकी तूं म्हाका सदांच पिशे म्हणटालो न्हय पूण कॉलेज आयज हांवें तुका पिशाक काडलो
पिशान काढलं आणि कसो मंजू हांव तुजी फकाणां करताली म्हाका पळय मोठी वचपाचें कॉल आयला हांवें तुजी फकाणां केली फकत तुजो मग म्हाज्या काळजान चिकन घेवप so stupid. म्हाका जाल्यार बोजीसून सारकी आवडली जाणय बाबा म्हाका असले चेडूच जाय आसले जे म्हज्या पुताक सदांच तेको दितात तसले एक्सक्यूज फ्रँकी म्हाका तुजी गरज आसली सांग रे कसली गरज फ्रँकी म्हजो डॅडी खूब पिडेंत आसा ताका हॉस्पिटलांत व्हरून आदार करतलोय होय हांव आतां कोत्ताय राव पूण आतां रातचे म्हजे सांगाते घेवंक तुका कसलेच प्रॉब्लेम ना न्हय रायट सोनवारा फकत आपले पोटूच पडूंक येता आमी मनशाय फकत आमचेच पोट पडूंक येताय जाल्यार आमचे आनी त्या सोनवारा मदें कितें अंतर आसतलें तेलमा तूं हांगाच राव मम्मी लागीं उलय आयलो म्हणटो तुका पावूंक येताय फ्लायट चल बेगीन या तेलमा आयज म्हाका बिस्तीच फिरत कशी दिसता देखून आमी दोगांय ताचे फाटीक या न्हय ओके आंटी चल या फ्लायट तुझे डॅडीचे गॉड कोण आसात इतलो व्हडलो गात फ्रँकी तुका कितें जालें थोडे पावात न्हय थोडे पावात तेलमा कितें जालें फ्लायटार काय करून फ्रँकीचो गात घेतलो बाबा कितें जालें उठ न्हय आंटी यानी फ्रँकी कांयच जावंक ना तो मातसो घायल जाला बरें जालें घायल जाला तो समाज सुदरूंक सोदतालो लोलो खुंयचो खबरदार म्हज्या पुताक लोलो म्हणलो जाल्यार अरे आयज समाजांत असले लोक आसात म्हूण तुमकां नीट मेळटा असले समाजांत लोक आसात म्हूण तुमकां सूस घरांत न्हिदूंक मेळटा ते बाबडे आपणाची जिवाची केन्नाच पर्वा करिनासतना दीस रात तुमचे बसत भावुरतात अरे तुमच्या लागीं समाजा बसत कांय बरें करूंक जायना जाल्यार तुमी घरांत वोगी बसात पूण बरें करता जाल्यार टिका करिनाकात तांकां निराशे करिनाकात बरें करतलो मनीस मरो ना आनी मेलोय जाल्यार तो जिवो उरता आंटी आज तुज्या पुता अवनेशी आमी कालचीदार जावंक पावली म्हजो पूत लोलो न्हय पूण म्हजो पूत काळजीदार आसलो आयज म्हाका घर सोडटा असल्या पुताची आवय जावं आंटी आमच्या गोंयांत करप्शन मर्डर आनी झुजां केन्ना सोंपतली काय होय ती जरूर सोंपतली जरी तर दर एक तरणाटो आवय बापूय भुरगीं जाणटी जागृत जाली होका पासून झुजली तेन्नाच की हें करप्शन बंद जातलें आनी ह्या समाजांत नीट मेळटली आयज आमी आमच्या गांवांत नोंदर मारुया जायते लोक आसात ज्या समाजा भाशेंत वाद करता जाता जाल्यार तुमी तांकां तुमचो तेंको दियात पूण तांची केबाळाय करिनाकात कळ्ळें दिसतालो ह्या समाजान वायट बंद करतलो जाल्यार आमी दर एका नागरिकांनी काळजीदार घेवन घरांतली भायर सोडूंक जाय आनी दवरूंक जाय तोच तो निटायेचो रस्तो शाबास थँक्यू